बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Way bows out.
ऑक्टोबरची 9 तारीख म्हजो जल्माचो दीस आनी ह्या दिसाक देवाक अर्गां जावन हें स्तुती गायन गात आसतना मोगाचें सस्नातावन तो मोग करचो आमच्या हर एकल्याचो म्हजो जल्मदीस काडे निबाग मात्र आमच्या हर एकल्याचो हर एक दीस एक जल्मा दीस हर एक दीस देवान आमकां नव्यान रचचो दीस मोगाचें सट्ट्यांकी फाटल्या वर्सांत विशेष करून ह्या मिनिस्ट्रीक हांव आयिल्ल्या वेळार तावन कुमक केल्ल्या हर एकल्याचो हांव उपकार बावडटां हर एका बिस्पांचो विकारांचो प्रिचर्सांचो सेवा करतल्या भाव भयणीचो प्रेचीर मंदिरांचो कावन्सिलराचो मोगाचें सट्टांचे वावराचो फळ जावन सुवार्थेच्या वावराचो फळ जावन हांव आनी म्हजें कुटुंब हें भुरगें जाल्यार म्हजे पतीन जाल्यार म्हजी माय जाल्यार म्हजी भाव आनी भुरगीं आनी आमचें सगळें कुटुंब मोगाचें आज अशेंच आसा जाल्यार हाका एक कारण जावन आसा एकच एक कारण जावन आसा देवाच्या सेवकांनी केल्ली सेवा तांच्या सगळ्यांच्या सेवेक आमी देव बरें करूं म्हणटा मोगाचें ह्या वेळार सगळ्यां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या हर एकल्याच्यो जिणी रुपीत केल्ल्या देवाचें उतर आमी आयकुया किर्तन 139 आमी अशें वाचता सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय आमी हर एकल्या मोगाचें देवाक परखिल्लें आमकां हर एकल्याक देव वळखता ताज्या हातार आमचें नांव खांतयलां ताज्या हाताच्या ताळयेचेर आमचें नांव खांतयलां म्हणटा देवाचें उतर आमकां हर एकल्याक आपल्या नांवान उलोवचो देव तो जावन आसा तो ताज्या शेडयांक नांवान आपयता हर एकलो आनी ताज्यो शेडयो ताचे ताळो आयकतलो म्हणटा देवाचें देखून आमकां हर एकल्याक मोगाचें देव जाणा आमच्या गांवचे कितले जाण आमकां जाणात आमकां गुच्च ना आमच्या MLAक आमची वळख आसा की MPक आमची वळख आसा की चीफ मिनिस्टर सिद्धरामयाक आमची वळख आसा की प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक आमची वळख आसा की ना आमी तितले व्हडले जण न्ही पूण सर्ग आनी संवसार रचलेल्या धडपरांच्या सर्वेस्परा देवाक आमच्या हर एकल्याची वळख आसा आनी आमकां ताणें सारकें भाग केलां आनी तूं म्हाका वळखताय
हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठतां तें तूं जाणाय. पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा जायते फावटी मोगाचेनो. आमकां हें भें म्हाका दुसरीं कशें समजतात, कशें म्हाका सूख समजतात की म्हाका सारकें समजतात की हांवें उलयलें तें सारकें समजतात की हांवें बरयलें तें सारकें समजतात की आमी केल्लीं कामां तीं सारकीं समजतात की सूख समजतात की असल्या गोंदळांत आमी आसता आसतना हो कितल्या धादोसकायेचें जाणा जावचें देवा तूं जाणाय. म्हजी चिंतना तूं जाणाय. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. म्हज्यो सगळ्यो करण्यो तुका कळीत आसात. दुसऱ्यांनी म्हज्या विशयान कितें नाका जाल्लें चिंतल्यार, कितें नाका जाल्लें उलयल्यार, कितें हिंसिल्यार, कितें वयर दवरल्यार, कितें सिकेल केल्यार सोम्या म्हज्या विशयान तुका आसची जाणवाय ती संपूर्ण जावन आसा. म्हजे जिबेर उतर आजून ना तरी तूं सरेस्परा तें सारकें जाणाय. फाटल्यान आनी मागल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. मोगाचेनो आमी एकामेका इतलेच वेडो घालूंक शकता. थोड्याच घडयेक वेडो घालूंक शकता. उपरांत ताकाय पुरो जाता, म्हाकाय पुरो जाता. पूण आमकां रचलेल्या सरेस्परा मोगाचेनो तो निरंतरी आमकां वेडो घालून आसा. निरंतरी तो आमकां पटलून दवरून आसा. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. तुजो हात आशिर्वादाचो हात. आशिर्वादाचो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. तुजो हात मोगाचेनो आज आमच्या तकलेचेर देवाचे सेवाक, देवाच्या मानयारी बावतिस्मांतूच पयल्या फावटी देवाच्या मानयेरान आमचे वयर हात दवरलो. त्या दिसता निरंतरी देव ताच्या सेवाका मुखार, ताच्या मानयेरा मुखार, ताच्या मानयेरांच्या आनी देवाची सेवा करतल्या सगळ्या ताणें आमकां म्हूण विंचून काडलेल्या, ताच्या आगानी जानव्यान विंचून काडलेल्या आमच्या आवय बापाय मुखार, आमच्या भावा भयणी मुखार देव निरंतरी ताजो हात, ताच्या कृपेचो हात, ताच्या बेसांवाचो हात, ताच्या आशिर्वादाचो हात मोगाचेनो आमचे निरंतरी तो दवरून आसाय. कसली बिस्मी जानवाय म्हज्या गिन्यान्या भायर ती कितली उंच म्हज्यान ती आटावूंक जायना. देवा तुजी ती जानवाय सगळ्या संवसारा विशयान तुका जानवाय आसा. सुर्या विशयान, चंद्रा विशयान, ग्रहा विशयान, नक्षत्रा विशयान, भुमी विशयान, उदका विशयान, वाऱ्या विशयान, मनजाती विशयान, मनशा विशयान तुका जानवाय आसा. मात्र न्ही देवा म्हज्या विशयान ती संपूर्ण तरान तुका जानवाय आसा. ती कितली उंच म्हज्यान ती आटावूंक जायना. तुज्या आत्म्यांत हांव खंय म्हूण वचों, तुजो मुखलो हांव खंय म्हूण पळापळ घेवं. मोगाचेनो खंय ना. आमी खंय गेल्यारय देव आसा. देव नातलो जागो कसलोच ना. यू वॉन्ट टू ड्रिंक वॉटर? ओके. देव नातलो जागो कसलोच ना मोगाचेनो. सर्गार हांव चडन जाल्यार थंय तूं आसाय. पाताळाक हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. मोगाचेनो थोड्या फावटी आमकां भें थंय गेल्यार कशें, हांगा गेल्यार कशें, तें काले करतीत, हें काले करतीत. मोगाचेनो सर्गार गेल्यार देव आसा. पाताळाक ताजो सेवाक जावन आसचे. आमी पाताळाक आमी गेल्यार आमकां कोणी पाताळाच्या गुणयेक कोणी गुड्डोवन गुड्डोवन सिकेल गेल्यार मोगाचेनो थंयसरी आमचो देव आसा. आमकां कितले सकलां मनीस घालतात, कितले सकलां तांकां घालूंक जाता, मनीस घालून दित. पूण त्या पाताळांत आमच्या खातीर आमकां राखचो आमचो सोडवंतर देव थंयसर आसा. पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याच्या पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो. हांव खंयसर गेल्यार, कसल्या वादळान म्हाका खंयसर व्हेल्यार, कितें घडल्यार मोगाचेनो देवाचें उतर सांगता तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीत जाल्यार तो काळोख लेगून तुका काळोख न्ही आनी रात दिसा परिपर जायता. जायते फावटी
आमी आमकां शिरापता न्ही गी जिनी वजें जाताना आमकांच आमी शिरापता न्ही गी रात म्हाका वेडो घालून जॉबांनी तो ताकाच शिरापोवंक लागलो ताच्या जल्माची घडी शिरापोवंक लागलो आमकां कश्ट आकांत येताना आमच्या तोंडांत ती असली शिरापाची उतरां येतात मोगाचेनो पूण आमी चुकोन शिरापाची उतरां उलयता जाल्यार काळोखांत आमकांच आमी घालता जाल्यार देवाचो उजवाड थंयसर फांकता मोगाचेनो आमी आमच्याच खातीर निर्मूंच्या काळोखाच्या व्हडून देवाचें पवित्रपण वर्ते जावन आसा देवाचें पवित्रपण वर्ते जावन आसा मोगाचेनो देखून काळोख देवाक काळोख न्ही खंयसर देव आसा थंयसर काळोख ना आमकांच आमी पातकाच्या काळोखाक घालतानाय आमकांच आमी निराशेच्या काळोखाक घालतानाय शिरापाच्या काळोखाक आमकांच आमी घालतानाय मोगाचेनो थंयसरी देवाचो उजवाड आसा म्हज्या अंतरांत तुवें घडलाय म्हज्या आवयचे उदारी तुवें म्हाका विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र तरान रचलाय अद्भुत आनी विचित्र तरान रचलाय मोगाचेनो जायते फावटी हांव दिशी निशीन येतना म्हाका विचारता तूं पाद्र्याप की म्हूण एक दीस दामस कट्टे इगर्जे मुखार हांव एका रिक्षा राखून बस्सा राखून आसलो खंयची बस्सा येवनात एक रिक्षा फुल्ल आसलें आनी तो रिक्षाचो त्या चूर मुखार फास्ट आसलो जाल्यार मुखार वचून रिक्षा रावूंक लागलो आनी हे म्हणालो आनी ताच्या सिटीच्या कुशीन म्हाका बसोवन किन्नी वळी मुसार व्हरगी लागलो पयशे दितना पयशे काणयोन ताणें नाका नाका म्हणालो आनी देंवले उपरांत मोगाचेनो आनी एका बायले मनशाकडे म्हणालो तो पाद्र्याप न्ही ड्रायव्हर देखून ती म्हणून म्हाका आपय लागली फाटी आनी विचार लागली तूं पाद्र्याप न्ही हांवें सांगलें हांव पाद्र्याप न्ही हो सॉरी म्हाका तूं पाद्र्यापा पर्यंत दिसलोय मोगाचेनो देवान आमकां कितल्या सुंदर रितीन रचला न्ही गे ताजेच सारक्याचे ताजेच सुरपायाचे ताजे मानयारी जावन ह्या संवसारांत ताणें आमकां रचल्यान न्ही गे विचित्र तरान रचलोय देखून हांव तुका आर्गां दितां विजमी तुजी कृत्यां ह्या हांव करिसना ह्या भुरग्याक धाकटे आसतना मोगाचेनो हाका हांगा हाडां सोमानात म्हूण सांगिल्लें एक सिकनेस लारिंगो मालासिया म्हणजे एक सिकनेस देखून हें आतां काली पियोंक जायनासलें पिये वोंगतालें तें हाका धाकटे आसतना ताका NICUन गेल्लें इंटेन्सीव चायल्ड केअर युनिटान ताका घाल्लें आमकां सुमार हाका एक 20 दीस आपडूंक नातिल्लें आवयक जावं दी म्हाका जावं दी ग्लावज घालून इल्लो वेळ पळोवचें आनी येवचें आनी तें त्या इंटेन्सीव केअर युनिटान बारीक जाल्लें सोमार दूद नासतना आवयचें दूद नासतना आनी काले घरा येयल्या उपरांत हाका उकळूंक भी येताली हांगा गांवची नानूक भी येताली ओके आनी कालें आवयचें दूद पियेल्यार तें वोंगतालें आनी उस्वास काडटना आसकोतें ते सेकेंड फ्लोरार आसतना सिकेलाचो उस्वास आयकतालो अशें ताजो उस्वास येतालो मोगाचेनो आनी जायत्या वेळांनी त्या वेळार ताका पळोवन सांगिल्लें आमकां आतां एवढ्यास आसा शंकरपुरा पांगळा थंयसर विश्वासधामाने पाशा सुनील आनी ताची बायल एलिझाबेथ हाजे खातीर मागून एक दीस हें भुरगें देवाची गानां गावचें स्तुती गावचें भुरगें जातलें म्हूण मोगाचेनो देवाक आमच्या विशयांत आसची जाणवाय कितली अद्भुत मोगाचेनो उलोवंक जायना म्हूण चिंतिल्लें भुरगें ह्या गेले त्या 2 दिसां फुडें हांव गेले त्या तर आमच्या फिरगेजींत टॅलंट डे कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी त्या टॅलंट डे कॉम्पिटिशन मोगाचेनो 100 आयटमांनी फर्स्ट प्रायज खंयच्यान पुराय पार्टिसिपेट केला इंडिविज्युअल तातूंत पुराय फर्स्ट ग्रुपान पार्टिसिपेट केला पुरायन फर्स्ट आनी एकान सेकंड प्रायज नासलें खंयचे मोगाचेनो एका तेंपार हें भुरगें इतलें आस्कत इतलें बारीक ताका कोंकणी येनासली आमी ताका धाकटें आसतना गुलबर्गा आपोवन येयल्लें आनी हांगासर ताका सकयल सांगताली ताका कोंकणी येना गे म्हूण पूण थोडेच मोगाचेनो देवाक आमच्या विशयांत आसची जाणवाय आमच्या विशयांत आसची योजना ती संपूर्ण जावन आसात ती परिपूर्ण जावन आसात गुप्ती म्हजी आकारली जाली तेन्ना पृथ्वीच्या गुण्यान म्हजें विनाप जालें तेन्ना म्हजी घडावळ तुका गुपीत नासली देखून मोगाचेनो आमचें रूप कसलें जावं दी आमचो कलर आमचें शेप कसलें तें जावं दी देवान रचलेलें तें आनी देवान ताणें रचलेलें पळोवन हर एक पळोवन सांगलें हें सोबीत आसा देखून मोगाचेनो आमच्या विशयांत दुसरीं खाले म्हणटात
आमकां पडोन वचना. देव म्हाका पळोवन सांगता तूं सोबीत आसाय, म्हाका तितलें पुरो. देव तुका पळोवन सांगता तूं सोबीत आसाय, तितलें पुरो. देव तुमकां पळोवन सांगता तूं सोबीत आसाय, तितलें पुरो. आकारान नासलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकान बरोवन आसले. तांचो आरंभच्या आदींच ते निर्धारीत जाल्ले. म्हजे दीस जर देवाच्या पुस्तकान बरोवन आसात, म्हजे दीस जर देवाच्या पुस्तकान बरोवन आसात, तर हांवें खंयच्या भियोंक जाय, काल्या भियोंक जाय. म्हजे भविश्य कालें, फाल्यां कालें, परवां कालें, इस्रायलाचें झुजू, गालपाचें झुजू, तांकां कालें जाय, तांकां कालें जाय, म्हज्या कुटुंबाचें कालें जाय, म्हज्या कुटुंबाची गत कालें जाय, हांवें काडिल्लें रीण कसलें कालें जाय, म्हजे बिझनेस कालें जाय. मोगाच्या नांव उडास दवरया. आमचे दीस देवाच्या पुस्तकांत बरोवन आसात. तुजी जिन्नां म्हज्या गिन्याना कितलीं कठीण, ती कितली आगानीत. हांव ती मेजीन जाल्यार ते रेवे प्रासड आसात. शेवटाक हांव पावण जाल्यार तुजे सवेंच हांव आसतलो. देवा आनी उपरांत आसा पूण लास्टाचें एक उतर आमी वाचया. 23 देवा म्हजी परिक्षा कर. इतलें पुरें बरेंपण देवाचें, पूण इतलें बरेंपण दिल्ल्या देवाक आमी जायते फावटी विसरत आनी देवा म्हजी परिक्षा कर. हांव तुका विसरना. इतल्या अद्भुत योजन म्हज्या विशयान तुज्या पानांनी म्हजे दिसाचे, म्हज्या जिविताचे हर एक दीस म्हणल्या बरी तुवें बरोवन दवरल्या. इतल्या बऱ्या देवा हांव तुका जायते फावटी विसरून गेला. म्हजी परिक्षा कर, म्हजें काळीज वळखून घे देवा. जायते फावटी म्हाका तुजे वयर मोग आसा, पूण जायते फावटी हांव तुका घात करता देवा. हांव वांगटे वाटेन चलता की म्हूण पळय, गोप्त आसा म्हाका हांव वांगटे वाटेन चलता म्हूण. पूण देवा भिरमोतीन पळय म्हाका तूं, आनी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलवन व्हर. मोगाचें नांव देवाचें उतर कितले भरोशाचें. आमी बावडटान हें उतर पातयेवन खावन घेतना मोगाचें नांव कसलें बें आमकां दसूंक जाय. देखून हें गीत आमी म्हज्या बर्थडेक हांवें हें विसरून काडिल्लें जावन आसा. हें मरणाच्या गितांत आसा. यसी पतार म्हूण मरणाच्या वेळार हें मरणाचें गीत न्ही, हें जिविताचें गीत. मोगाचें नांव ससनांत हांव मोग करच्या त्या देवाचें गीत. परतें आमी सांगता हें गीत गावया. आमकां रचलेल्या आमच्या विशयांत अद्भुत योजना आसच्या त्या देवाक आमी आडसून गावया. ससनाच्या
सोरपिडे आसतना स्वामी उडास करता, हांतुरणार रस्त्या सगळ्यांचो उडास करता, तांचे साखरी करतल्याच्या हर एकल्याच उडास करता, मरणाच्या तनीर असल्या हर एकल्याच उडास करता, जिवीत निराशेचे जाल्ल्या हर एकल्याच उडास करता, जिवनाका जीवघात करता मनच्या परी सांगतल्या पातकाच्या सैतानाच्या दावले सामटल्या हर एकल्याच उडास करता, पितीसपणा माठ मंत्रा बळी जाल्ल्या हर एकल्याच उडास करता, हर एकल्या खातीर मागता देवा काकुळट कर. आमी सगळीं तुजी भुरगीं जावन आसा, विशेष करून बापा तुज्या लागीं मागता कश्टांत आशिल्ल्यान वाट दिसना दिल्ल्यान तांच्या जिणेंत तुजे संदेश पासरच्या तुज्या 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 शुभतेच्या कार्याक लागल्या मनशांक व्यक्तींक धाड. तुज्या उतरां मुखान तांकां पवित्र कर, तांकां नितळ कर, निर्मळ कर, आशिर्वादान भर. जेच्या पवित्र नांवान मागता आमेन. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणेन पडून दिनाका, स्वर्गांतलें आमकां निवार. नामान मुरी कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीर जेसू. भाग्यवंत मुरी जेजू क्रिस्ता सोडून जाल्याचे माये, विनातिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो सदां सर्वदा आमेन. जय क्रिस्त. जय क्रिस्त. देव आमकां समेजता ताजे विस्नार आशिर्वादांनी भरूं, विशेष करून आमच्या कुटुंबांत आसच्या नेण्ट्या भुरग्यांक, इस्का लागींच्या भुरग्यांक, युवा जनांक देव ताच्या विशेष आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता आमेन.